come here to meet one of the most famous names in Goa, Mr. Prabhakar Sinari. Born on the 3rd of November 1943, he dived into the freedom struggle, and he has got a treasure of information and experiences. So we have come here to the house of Mr. Prabhakar Sinari, and let us go through his life right from his inspiration time till today when he is observing the fruits of his labor. तुम्ही जेन्ना पळय हे मागीर हिंसेच्या मार्गान गेले, ताच्या पयलीं तुम्ही अहिंसेच्या मार्गान? हय हय, बरेचशे आमी अहिंसेच्या वतान गेलो. खरें म्हणल्यार आमकां लोलया धरल्या नंतर 18 जुनाक थंय म्हापशा हांगा मडगांव धरलेलो ताका, आनी मागीर पणजे हाडलेलो. 19 तारखेक म्हजो टिचर एक मनपत म्हणून इश्कॉल मोतान तेन्ना थंयसर हांव शिकतालो. थंयसर ताणें आमकां सांगलें गांधीचें कितें धरलां आनी कितें ताचें हें सपळ, आनी आमी कशे रितीन विद्यार्थ्यांनी ताचे खातीर सुटके खातीर प्रयत्न करूंक जाय वगैरे वगैरे. म्हणटकूच आमी मोर्चा काडलो, तातूंत हांव सामील जालो. हे मडगांव न्ही, पणजे इश्कॉल मोत्यान पणजे. आनी थंयसून मागीर सुरवात जाली. आमी जेन्ना काफे सेंट्रल कडेन पावले आमचो मोर्चा, सगळ्यांक सांगत की बाबा हरताळ पाळा, डॉक्टर राम मनोहर लोहियाक धरला ताचेर निशेध करपाक, म्हणजे पुर्तुगीज सोडटले अशें आमची भावना आशिल्ली. म्हणून आमी आयले. तर काफे सेंट्रल कडेन पावना फुडें बरेच पुलीस ऑफिसर मेळ्ळे. तांणी हें केलें आनी तांणी आमकां विचारलें ना तुमी कोण, कित्याक, कितें तुमची मागणी, हें बी कांय ना. दिसले आमचेर जे अशें मारूंक लागले. पावस पडलेलो. कितलेशे आशिल्ले भुरगे? जवळ जवळ आमी 50 आशिल्ले. हय, निकते थंयसर लागींच स्कूल तें, म्हणटा तितल्यान आतां जमाता आनी चड जाता आसलें मागीर. आनी तशें जालें तें. म्हणटकूच जो तांणी आमकां सगळ्यांक, कोणाक बुटांनी तुडय, कोणाक मार, पट्यांनी मार, हातूंनी मार, सगळें मार थंयसर काफे भोसल्या म्हण थंयसर. आनी उदक जाल्लें हाचे पावसाचे रॅप कशेंच म्हणा तातूंत. म्हणजे कोण रक्तान जाल्यात काय, कोण हातून साद्या हातून जाल्यात तें समजनासलें. इतले तरेची स्थिती आयिल्ली. पूण म्हाका एक वायट दिसलें तें आमकां विनाकारण मारतात, कारण सांगना कितें, किंवा अमूक अमूक भाशा तर नाच, उठसूट मार. तेन्ना एक विचार पडलो, बाबा हें कोण आनी कितें, कसलें हें, कित्याक मारतात आमकां, आमी वॉट फॉल्ट वी हॅव डन तें आमकां सांगूंक ना, कितें सांगना, गुन्नो कितें केलो, मार. तुमचें वय कितलें आशिल्लें सर तेन्ना? हांव तेन्ना 15 वर्सांचो भुरगो. 15 वर्सां. हय. एक म्हाका जी विचारसरणी म्हजी बदल्ली जाले, ताचे पयलीं आमी मेळटाले बौद्धीक हें दिताले आमकां कोण बाबला सिंगबा, लक्ष्मीदास बोरकार आनी अशें. जुंता कडेन एक थंयचो ओपन ग्रावंड आशिल्लो, जुंता हावज आसा थंय आतां. थंय आमी ते सांजावळचे खेळ खेळप, आनी थंयसर हे मागीर चर्चा जाला, भारतान अशें जालां, स्वातंत्र्या खातीर आमी हांगा हें करूंक जाय, अमूक करूंक जाय. हे आमकां मातशे विचार अशे नुकते आमच्या हातून येताले. बाकी आमकां कोण सांगनासलो बाबा ते परकी आमी अशें, आमी हें करूंक जाय. पूण आमकां थोडे फार आमी अवगत जाताले. म्हणटा आमी थोडी मनाची आमची थोडीशी तयारी आशिल्ली. म्हणटा ह्या अपघात तांणी पुर्तुगेजांनी अटॅक केला त्या नंतर सगळ्यांनी ठरयलें की आमी सांजावळचे पुन्हा मेळचे म्हणून मोठो मोर्चो काडचो. जर पुर्तुगेज जर आमकां अशें हें करून दिता आमी भियोना, आमी आनीक मोठो आनी बरो हजारांनी लोक जाय सारके, मोस्टली स्टुडंट आनी बाकीचे, आनी बऱ्यो इवन हांगा गोंयच्यो लेडीज सगळ्या थरांतल्यो एक सामून आसली ती शशिकला ताई, आपली बांदोडकर, ती बी सगळीं सामील जाले. डॉक्टर म्हणजे मागीर डॉक्टर जाले, रतन खंवटे आनी अश्यो म्हणजे त्या वेळच्यो प्रॉमिनंट लेडी त्यो, आनी तशेंच आमी सगळे सामील जाले. आनी जोरान झेंडे दिवन भारत माता की जय, महात्मा गांधी की जय अशें करीत आमी वता.
आमी अशें वता आमी समजलें आमी कांय करिना कायदो मोडिना आमी प्रोसेशनान वतात आमी जेन्ना आमी क्वार्टर जनरल तांचे मिलिटरी हेडक्वार्टरचें ऑफिस आसा थंय हे आफ्रिकन सोल्जर्स आनी युरोपियन ऑफिसर थंय लिपून रावल्ले ते जाणा आमी अशे पास जातले म्हणून आमकां भायर दाखोवंक ना कोण आसा आनी कितें आमी थंय पावना फुडें स्लोगन एकदम आमचेर तुटून पडले कोणाक मारतात आनी कोणाक ना कोण हे जाता हें जायना आमी असलो मार खावपाचो अशें असल्याची परिस्थिती केन्ना पळोवंक ना आनी पुलिसांक ह्या रुपान पळोवंक नासलें आकांत जायलो सगळ्यांचेर वाट मेळटा थंय आमी सगळे पळत सुटले तरी पूण तांचे दणके खाले मातशे धरले आनी मारले आमकां आनी सोडले पण बरेच जाण रायट अप टू द फेरी पॉयंट आसा न्हय तेन्ना थंयच तें गार्डन बीन आशिल्लें ओपन आशिल्ली चपलांचो सामको थर पडलेले सगळे हंड्रेड्स सगळे हें करून धांव पळटा मेळटा तसो वाट मेळटा तशी आनी हे आमच्या ते निग्रो सोल्जर्स आनी हे सगळे लागून प्रत्येक दणको एक ना दोन अशे खायत आसताले कोण जमनीर पडले तरी आसतना तांकां तो हे करून मारताले आनी वताले मागीर आमकां पडलो मोठो विचार त्या नंतर आमी गप्प अशें बसले ना उलट तिडकीन उठले आनी आमी यूथ तेन्नाचे वोगी रावया नाका करुया कितें तरी पुर्तुगेजाचे विरोध ते जर आमकां मारतात जाल्यार आमकां हें तांकां कारण नासतना ते मारतात कित्याक ते सुद्दां सांगना अशे रितीन आमी एक संस्थाक कशें आमी समजताले आमी सगळे कोण आसा तातूंत आमी आमच्या संस्थेचे क्रांतिकारकाचे अशें करता करता हे जे विचार आमचे ते साताऱ्याचे उबे जावन तर आमी एक ठरयलें की एक खंयचो तरी ग्रूप करचो आमी समविचारी आसात प्रतिसरकार अशें हे बी करून करचो म्हणटकीर ह्या दृश्टीन हांव विश्वनाथ लवंदे नारायण नाईक तुकाराम काणकोणकर बेतू नाईक अशे आमी हे सगळे देशपांडे आपले दत्तात्रय देशपांडे अशे सगळे एकठांय जाले आनी आमी मागीर ठरयलें की आमी एक संस्था करुया भुमिगताची आनी काय आनी कितें आतां आनी त्या नंतर आमकां पयली गरज आशिल्ली पयशांची सगळें केलें खरें आमी म्हणटकीर त्या दृश्टीन पयलो प्रपोजल आयलें जेन्ना 22 जुलय 1947 की फाजेंद म्हणून आहा तें ट्रेजरी हांगा म्हापशा ताचेर हल्लो करुया रात्रीच्या वेळी म्हापशातल्या फाजेंद या पोर्तुगीज कचेरीवर क्रांतिकारकांनी हल्ला केला तिथे असलेला 60 ते 70 हजार रुपयांचा खजिना लुटायचा आणि फाजेंद इमारतीला आग लावायची असा बेत होता या मोहिमेत सहभागी झालेले प्रभाकर सिनारी आम्हाला सांगतायत अजूनही आसा ती फाजेंदा बिल्डींग तर थंय हल्लो करुया पण हल्लो आनी आजगांव आमचो एक आशिल्लो आपलो जयवंत कुंदे म्हणून तोय आशिल्लो तातूंत सगळे पेट्रोल जमा केले आमी मागीर ते हाका उजवालो पुर्तुगेजांच्या हाचेर सारको मोठो एक हल्लो करापो आनी त्या दृश्टीन 22 जुलयक आमी रातचो तो हल्लो केलो अनफॉर्च्युनेटली आमकां एक्सपिरियन्स ना आनी कॉन्सिक्वन्सीस कशी आनी कितें जातली हे हाचो विचार जालो ना पूण आमी जेन्ना हल्लो करून गेले तेन्ना ते संट्रीन मारली ज्याचेर संट्रीचेर पयलीं हाटलो गेलो तेन्ना ताणें मारली बॉम्ब मारना फुडें ते दुसरे जे गार्ड आसा ते सकयल येवंक लागले माडये वचून धाबाधाबा करून आनी गुळयो आर्मात आनी रोखली लवंदेचेर आनी हांचेर तर आतां हाचो प्रतिकार करूंकूच जाय मिरवणूक करूंक जाय आमी शस्त्रां मेळयल्लीं तितली प्रॅक्टीस ना तरी पण हांव आनी दुसरो आयकर आमी फुडें सरून गुळयो त्या हाचेर धाडले आनी ते संट्रीचेर गुळयो घाल्यो तो मेलो तो पयलींचो संट्री जखमी जालो ताची बॉम्ब मारून आयकून आयिल्लो ते अशे रितीन ती सुरवात जाली म्हणटकीर आमी सगळे लवंदे मंडळाला हल्लो आमचो अयशस्वी जाला आतां आमी म्हणजे त्या दिसा तुमकां भितरसून पयशे काडूंक मेळना मेळना भितर कांय वचूंक मेळना जाय ते उद्देश हे केले ना उजोय लावंक मेळो ना पण पुर्तुगेजांक सगळें हें सामान बिमान मेळ्ळें आनी तांकां पत्तो लागलो ना कोण खंयचे
फाजीन लुटून लोकांचं मनोधैर्य वाढवायचं हा या गटाचा मुख्य उद्देश होता. फाजीन लुटण्याची मोहीम फसली खरी, पण लोकांमध्ये, खास करून राष्ट्रवाद्यांमध्ये या घटनेमुळे चैतन्य संचारलं. आझाद गोमंतक दलाला आपलं कार्य वाढवायचं होतं. शस्त्र, गोळ्या, बॉम्ब, पिस्तुलं या सगळ्याची मोठ्या प्रमाणात गरज होती. पण हे सगळं आणण्यासाठी हवा होता पैसा. प्रभाकर सिन्हारी सांगतात, त्यावेळी एक नेव्ही ऑफिसर मुकुंद धाकणकर त्यांना भेटले. त्यांनी निधी उभारण्यासाठी एक मार्ग सुचवला. पण आमी अजून आमचें हें चलतालें. आतां कितें फुडें कितें इतल्यान आमकां मुकुंद धाकणकर नांवाचो नेव्हींत आशिल्लो ऑफिसर मेळ्ळो. ताणें आमकां एक आयडिया हाडली की आमकां पयशेचे जाय. ते बांक उल्त्रामारीन म्हणून एकूच बांक पोर्तुगीज बँक हांगा चलताली आनी खंयच्या जी बँकेत मांडवीच्या फुडें आशिल्ली ती अजून आहा ती. अजूनही आसा. आता स्टेट बँक हय स्टेट बँक. आनी ते आतां रिनोवेट केलें. तेन्ना एकूच बँक चलताली गोंया सगळे कडेन. तर ताणें ऑब्जर्व करून हें केलें की म्हापशेंसून रोज थंयसरली कॅश जमा जाल्ली ती पणजे हाडटात. अमोक अमोक कार्यावळीन येतात आनी वतात. तर ती चॅरिंग करप. तर ताणें येवजणे प्रमाणे तांचेर वॉच देवळप त्या ऑफिसरांचेर आनी ते गाडयेन बसले. बसीन कार्रेर म्हणटाले तेन्ना ते कार्रेर हय कामिन्यांव कार्रेर असो ते बसना फुडें आमी तातूंत बसपाचें. हांव आनी तुकाराम काणकोणकर आनी आमचे वाटेक रावपाचें आसलें हे कोकेरूच्या आसपास त्या रस्त्यार. आनी जेन्ना थंय पावता वता म्हणल्यार आमी फ्लॅग हें केलें म्हणजे टार्गेट इनसायड अप्रोचींग. तांणी थंय हें करून ती वेयलाय लावन दे आनी कोण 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 आशिल्ले ते तांणी आनी ते मेळ्ळे थोडेशे पयशे. पण साध्य जालें ना पण तरी पण हें इतलें हें मेळ्ळें. रेड सक्सेसफूल जाली. हय ना पूर्ण सक्सेसफूल न्ही अशी ही जाली. जी मेन कॅश जी आसली ती आमकां मेळ्ळी ना. आमकां त्या दिसा कोणाक मरण आयलें ना. ना मरण बी तशें जालें ना. गोळीबार ती भितर जालो ना कितें जालो. पण आमच्यांतलो नारायण नायक ताका भितरूच दवरलेलो गाडयेन पळोवपाक पुलिसांक खंयच्या दृश्टीन तांचें इन्वेस्टिगेशन चलतलें कितें करता कोणाचो डावट घेता हें ताणें ऑब्जर्व करप. आनी काणकोणकर तुकाराम काणकोणकर आमचे गाडयेन आशिल्लो. म्हणजे ही वॉज वन ऑफ द असायलंट इन दॅट. क्रांतिकारी सगळो भाग घेवपी. म्हणटूच ते एकट्यान मेर्शेचो दुकान आपलो तावेर्नो आयलो दारूचो धंदो करना. ताणें तें पळयलें की हे दोगूय अदरवायज सामके व्हेरी थीक फ्रेंड आनी एक थंय कसो आनी एक असो अंदाज बांदलो आनी ताणें पुर्तुगीजांक कळयलें. हें कळना फुडें तांणी हांचेर नारायण नायकाक पल्लो केलो अटक केली. मागीर ते सापडले सगळे सापडले आनी त्या नंतर म्हाकाय धरलो. बट ऑन डाऊट नॉट डेफिनेट. ना तांकां डेफिनेट कळ्ळें सगळें. स्वातंत्र्यवीर प्रभाकर सिन्हारीक अटक. जालें तें त्या आदाराचेर ते हें करताले. म्हाका बाबला सिंगबाळ म्हणून ती एक आमच्यांतली तो आयलो सांगपाक की अशें अशें जालां आनी वी शूड गेट अवे नाल्यार आमकां धरतले. ह्या दृश्टीन हांव आनी आतां कितें करुया म्हणून लवंदे कडेन या आनी विचारुया आतां फुडलें स्टेप कितें. अशें करून आमी गोंया आयले. व्हडलें गोंय घर थंयसर लवंदेचें. म्हणटू आमी येत आसतना ताणें आमचेर नजर दवरली आनी आमकां बरोबर वाटेक हें केलें इंटरसेप्ट केलें. खंयचे वटेन पळपाकूय वायट ना कांय ना. बाबला सिंगबाळ तसो क्रांतिकारकाच्या झालाचो नासलो पण आमचे बरोबर सदां आसलो. न्ही सक्रीयच हय. पण म्हणजे आमचे भशेन लढावो कसो वृत्तीचो नाशिल्लो. ताचे भशेन सभाव मातसो मायल्ड आशिल्लो. म्हणटकूच ते धरले म्हणटा जाता आनी हांकां जवळ जवळ सगळें कळयलें. हांवें शिकस्त प्रयत्न केलो पळपाचो आनी हाचो पण ते गुळी घालपाक तयार आशिल्ले सगळे कडेन. अशी सारकी हत्यारां लावन धरले. एज कितें आशिल्ली तुमची तेन्ना. हांव 16. ही जेन्ना तुमी चळवळीन भाग घेतलो तुमकां पुलिसेन धरलें तेन्ना तुमकां जेलीन घाले. त्या आग्वाद आसूनी रेज मागूस आसूनी आनी खंय आसूनी. आमी अशें आयकलां
की ह्या जेन्ना पळय तुमकां जेलीन भितर घाले तेन्ना एका टायमार तुमी पळोवपाचो यत्न केलो. थंयसून तुमकां हॉस्पिटलान व्हेले, थंयसुनूय तुमी पळोवपाचो यत्न केलो आनी मागीर थंयसून तुमी पळ्ळे. तें ताचें अशें जालें, आमकां तांणी रेजमाक व्हेलें. म्हाका, देशपांडे, रघुवीर कामत, नारायण नायक अशें आमकां रेजमा करून दवरलें. नारायण नायकूय आशिल्लो थंय. हय हय हय, बरें हातून कडक हातून दवरलें. म्हणटकूच आतां पळपाक हांव हांकां तयार करता, पूण हांचे पैकी कोणाची हें नाशिल्ली. म्हणटकूच सुदैवान म्हाका थंयसर दुसरे कैदी मेळ्ळे. आमी ठरयलें कितें आसताली सिस्टीम, किल्ल्या वयलो जो कचरो आसा तो व्हरून त्या मोरा वरसून थंयच्या तटा वरसून एका पॉयंटाचेर उडोवप सकयल, डब्यांनी भरून उडोवप पेट्रोल आनी तें करप. आनी म्हणटकूच आमी सांगलें आमी करता म्हूण तें काम. हांव आनी सिमा, ताणें एक डबो घेतलो, हांवें एक घेतलो. बरें ते कापरी आमकां त्या हाचे पर्यंत ते तटा पर्यंत वयर व्हरप आनी थंयसून आमी तो उडोवप. पयलें की आमी दोगांयनी उडक्यो मारप आनी थंयसून ती सिमिट्री आहा लागींच, थंयसून वचप आनी मागीर जंगलान वचप म्हापशेच्या त्या वाटेच्या हातून. जालें अशें आमची कल्पना आशिल्ली की कचरो उडोवन उडोवन थंयसर एक सॉफ्ट पॅड कशें जालां आसतलें. डेप्थ बरी आसा. हय. आमकां कोणी विचारल्यार म्हणटाले उंच आसा तो तळ. दोन माड, म्हणजे 2 माड उंच थंयसून. एनीवे ही आमची एक कल्पना जाल्ली उंच सारकें. म्हणटकूच आमी दोगांयनी त्या तटा वचून उडक्यो मारल्यो. कचरो हेवटेन म्हणून उडयता म्हूण दाखयलो आनी हेवटेन उडक्यो मारल्यो. पण आमचे कल्पने प्रमाणे तितलें तें सॉफ्ट नाशिल्लें, उलट हार्डूच आशिल्लें. बट आमकां दोगांयक खूब मार बसलो कमराक आनी हांकां पांयांक. थंयसर ती सिमिट्री आहा लागीं, थंय इगर्ज आसा, थंयसर पर्यंत आमी अर्दे वाटेन. वयरसून गोळीबार सुरू जालो, पूण ताका आमचेर डायरेक्ट गोळयो मारूंक मेळनाशिल्ली, कित्याक खूब उंच आनी हें सकयल. कोणी विचारल्यार कितली रे उंची आहा? 2 माड. 2 माड म्हणजे एका परस दुसरो Almost माड. 3 stories. ते पळय. पण जालें आमचें अशें कितें, थंयसून जेन्ना गोळीबार जावंक लागलो, आमचेर डायरेक्ट ते मारूंक शकनासले, कित्याक तितली तांकां ती ट्रॅजेक्टरी मेळनाशिल्ली नेम घेवपाक. म्हूण ते हवेंतूच गुळयो गेल्यो. पण आवाज ताचो खूब भायर सुद्दां गेलो. दुर्दैवान आमच्या जालें अशें, थंयसरूच ते इगर्जेचे सकयल एक झर आसा, मोठी झरो, आनी एक थंयसर तळी कशी त्या झऱ्या भोंवती. आनी हे आफ्रिकन सोल्जर किल्ल्या वयले थंय न्हांवंक वताले. तांणी ते आयकलें बार बंदुकांचे, हें कितें चल्लां नॅचरली प्रत्येक जाणें जालो. आनीक कोण लोक नासताले ते. तांणी तर पळयलें, तांणी आमी धांवता म्हणजे तांकां क्लियर जालें की हे उडक्यो मारून पळोवंक पळटात. म्हणटकूच ते आमच्या फाटल्यान लागले आनी आमकां धरले. आमी अशें इंजर्ड जाताच ते. ओडीत हाडले, मारताले सगळे. एक दुसरें आयकलां की तुमकां मेडिकल कॉलेजान व्हेले हय तेन्ना पणजे मेडिकल कॉलेज हय हय. थंयसून कितें तरी तुमी उडकी मारले आनी पळ्ळे आनी हय, ते हय. खंय तरी रेंवेर पांय लायले. हय. कितें? म्हाका जेन्ना भितर हाडलो आनी हें केलो, तर म्हाज्यान कांय जायना, चलूंक जायना, उठूंक जायना, कांय येना, जेवंक जायना, कांय येना. सामको इतल्या स्थितीन हांव इतलो जर्जर जाल्लो आनी आजा पडून म्हाका हॉस्पिटलान धाडलो. हॉस्पिटलान म्हणजे गोवा मेडिकल. गोवा मेडिकल. थंयसर तांणी प्रिजन वॉर्ड आशिल्लो, त्या हातून धाडलो. सरप्रायजिंगली आय इम्प्रूव्ड माय हेल्थ. कितले दीस उरले तुमी तर थंय? थंय हे एक 8-15 दीस उरलो. 8-15. हय, पूण बरी ताकद आयली म्हाका. ते लक्ष्मी पुजन लागीं आयिल्लें आनी नॅचरली त्या वेळार पुलिसांचीय गरज लागता, रहदारी हें तें भिवन. हें आमी लक्षांत दवरलो. आनी आमच्या सुदैवान एक थंयसरलो तो काब आसलो, तो मातसो ताका पियेवपाचो हॅबीट आशिल्लो. देव कारबोडकार आपलो दुर्भाटकाराक इम्प्रेशन जालें थंयसर की रोखडो सुटपाचो आहा म्हणून. ताका मातशें असो हें बी करूंक देंव. ही आनी ताणें मॅनेज केली एक सोऱ्याची बॉटल हाडून.
ती त्या हाका हेड कॉन्स्टेबलाक दिली. आनी एक म्हणजे आमच्या बाजून एक हें म्हणजे दुसरें कारण जालें अशें की हॉस्पिटलान जे आमकां गार्ड करताले ते सगळे गोंयकार इस्को पुलीस. आनी सिस्टीम अशी आशिल्ली हॉस्पिटलांत की सांजावळचें जेवण 6च्या पयलीं दिवप, हाजे प्लेटीन हें करून ती हाडून दिवप. म्हणटकूच जशें भितर जेवण दिलें आनी हें केलें की आमी प्लॅन प्रमाणे तें दार सामकें फोर्सान उक्तें करप, सॅनिटायझर आसलो तरी, आनी ठोकप, कारण लागींच रस्तो. धरली मारली. कितले जाण पळय? आमी 4 जाण. 4 जाण. हय, 4 जाण. ते 3 जाण आनी हांव एक वटेन. आमी प्रत्येक जाण एका वटेन गेले. पूण कांय ना, आतां सदरो जो आसलो हॉस्पिटलाचो घालूंक दितात युनिफॉर्म, तो ताच्या हातून उरलो आनी ताजे हांव बॅर फूट फक्त एक हाफ पॅन्ट ते हातून मारले आनी कांय ना. म्हणजे जालो मारलो पावलो हॉस्पिटलाच्या बिल्डिंगेन, कन्फ्यूज जालो हो फाटल्यान. पण ताणें कितें आयलें, बंदूक हाडूंक नासली. जरी आमची कुस्ती कशी जाली ती, पूण ताका मागीर हें जालें, सेन्स आयलें की आपूण बंदूक हाडूंक ना. म्हणटकूच गेलो परत आनी बंदूक हाडटा म्हणसर हांवें ऑलरेडी हॅड क्रॉस आनी मेन रोडाचेर आयलो. तर पळयता तर गोवा मॅडिकल कॉलेजच्या समोर एक 4-5 प्रायवेट गाडी आशिल्ल्यो. इतलेंच आनी कांय ना. तरी आसतना हांव सरळ तांचे फुडसून धांवलो, पूण कोणें म्हाका इंटरव्यूर केलो ना. आनी हो म्हज्या फाटल्यान येता आनी बाय द टायम आय क्रॉस द रोड आनी हें केलो तर फुडें थंय आतां जे एक हें आसा, नालो आसा, ताचेर व्हडलो पुलाचे आर्क आशिल्ले तेन्ना. हय. आतां ना, ते काडून उडयले आर्क. तेवटेन उरलां. हय. म्हणजे आतां पिछाडेक आसा न्ही, मार्ग आसा, हय, ताचेर आर्क आशिल्ले. बरे आर्क आशिल्ले मोठे, जशे तेवटेन आसा. हय. आं, तशें थंय आर्क आशिल्ले. त्या आर्का वरसून मारली नाल्यांत उडी. आनी दाखयलें कितें, हांव दर्या वटेन वता म्हूण त्यो. पण हांव तेवटेन गेलो ना, उदकांतून वयर सरलो आनी पाद्र लियाव म्हणून ताचें एक घर आहा थंय. थंयसर बरो त्या कंपावंडाक धरून ताच्या हातून पावलो गार्डनांतसून धरून फुडल्या रस्त्यान एक सार्जंट रावतालो. तो थंयसर वारांडाचेर आपलो बसून बरी सांजावळची फॅमिली बरोबर आपलो पुर्तुगेज स्टालिना भशेन ताका मोठ्यो मिशयो बी आशिल्ल्यो, बरो बसून ते चल्लां तांचें. हें लक्ष्मी पुजन बी म्हूण तांकां तितलें लागनाशिल्लें. आनी आतां हांकां चकोंक जाय न्ही, म्हणटा ते हांव ते बरोबर चकलें. पण हे आपल्या गजालीन इतले आशिल्ले तो सार्जंट फेर्रेर म्हणून तो आनी ताची फॅमिली की म्हाका बरो वाव मेळ्ळो, कंपावंडान देंवलो आनी सरळ हांव दर्याचे वटेन, म्हणजे जे आतां चिल्ड्रन न्ही तो चिल्ड्रन पार्क आतां न्ही तो जैन महावीर गार्डन, त्या हातून थंयसर गेलो आनी चलत सायडीनसून गेलो. ती नाळ वेळी एक आहा पळय कॉलेज, थंय सारको चलत गेलो. ना, ते सारके ओपन आशिल्ले आनी वेळ सारके हाका पर्यंत पावताले. चलत गेलो आनी मागीर आतां तो स्टेडियम बी जाला पळय, थंयसून वयर सरलो.